एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतार म्हाका फावले. मनशा पुता जेरुसलेमाक ताच्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो कळीत कर. आनी सांग, सर्वेस्पर देव जेरुसलेमाक अशें म्हणटा, तुजो आरंभ आनी तुजो जल्म कानानगारांच्या देशांत जालो. तुजो बापूय आमोरीत, तुजी आवय हितीत. तुज्या जल्मा विशीं सांगचें तर तूं जल्माले त्या दिसा तुजे बोंबलेची नळी कोणेंच कातरूंक ना, तुका उदकान धुवन नितळ करूंक ना, तुज्या आंगाक मीठ घश्टूंक ना, फाळयांनी तुका गुठलावंक ना. हांचे पैकी एक वस्त पर्यंत तुजे पासत करूंक कोणेंच तुजेर कणवळायेन दिश्ट घालूंक ना, कोणेंच तुका दया दाखोवंक ना. तुज्या जल्माच्या दिसा एक कांटेळ्याची वस्त कशी तुका उक्त्या मैदानार उडयल्लें. हांव तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी तुज्याच रक्तांत लोळोन आसलेल्या तुका हांवें पळयलें. तूं रक्तांत पडून आसलें तेन्ना हांवें तुका म्हणलें, जिये. आनी शेतांतल्या एका झाडा भाशेन हांवें तुका वाडोवंक दिलें. तूं वाडलें, व्हड जालें, तरणाटे प्रायेक पावलें. तुका स्तनां फुटलीं, तुजे केस वाडले, तरी तूं विणगे आनी उक्तें आसलें. हांव परतून तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी हांवें तुजेर नदर घाली. तुवें मोगार पडचो वेळ आयिल्लो. हांवें तुज्या शेळ्याची देग तुजेर पांगरायली आनी तुजें विणगेपण धांपलें. हांवें सोपत घेवन तुका भास दिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव, आनी तूं म्हजें जालें. उपरांत हांवें तुका उदकान न्हाणयलें, तुजे वयलें रगत धुवन काडलें आनी तुका तेळान माखलें. हांवें तुका झरीची मुस्तायकी न्हेसयली आनी तुज्या पांयांक नाजूक चामड्याचो वानो घाल्यो. नाजूक सणाचे पिंथ तुज्या माथ्याक बांदलें आनी एक रश्मी शेळो दिलो. हांवें तुका भांगारान शिंगारान नेठयलें. तुज्या हाताक हांवें कांगणां घालीं, तुज्या गळ्याक सरपळी बांदली. तुज्या नाकाक मुदी घाली, तुज्या कानाचेर हलक्यो उमका लायल्यो आनी तुज्या माथ्यार एक सुंदर मुकुट दवरलो. अशें तूं भांगारान आनी रुप्यान अलंकृत जाल्लें, नाजूक सणाची, रश्माची आनी झरीची वस्त्रां तूं घालतलें. उत्तम पीठ, मोव आनी तेल तुजे कानसावन आसलीं. भोव सुंदर तूं जालें, एके रानये सारकें तूं जालें. तुजे सोबायेक लागून राष्ट्रांमदे तुजी कीर्त गाजली, कित्याक हांवें तुका दिल्ल्या वैभवा वरवीं ती परिपूर्ण जाल्ली. उलयता तो सर्वेस्पर. पूण तूं तुजेच सोबायेक पिसवालें. तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून एक वेश्या तूं जालें. हर एक वाटसुऱ्या कडेन तुवें व्याभिचार केलोय आनी तांचेंच तूं जालें. तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराचो हांव उगडास करतलों आनी तुजे कडेन एक सासणीक करार स्थापीत करतलों. तुवें केलां तें सगळें हांव तुका बक्षितलों तेन्ना तूं ह्या सगळ्यांचो उगडास करतलें आनी लजेन तूं तुजें तोंड उगडचें नाय. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. वय देव मुचे थारान हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियेवचो ना, कित्याक सर्वेस्पर मुचे बोळ आनी मुचे घायान तो जाला मुचे थारान. संतोषान भरून थारानाचे झरींतले तुमी उदक काडतल्यात. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सर्वेस्पराक अर्गा दिया, ताचें नांव उलो मारा, लोकां मदें ताची कृत्यां कळीत करा, ताचें नांव वर्तें म्हूण परगट करा. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय.
सर्वेस्पराची स्तुती गाया, कित्याक महिमेवंत ताची कृत्या आख्खे पृथ्वेर हें कळीत साव. सियोनाच्या निवास्यानो भोब मारा, जयकार करा, कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदे करस वर्थ. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ थोडे फारिसेव जेजूसाशी येवन ताका पारखूंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. खंयच्याच कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी. जेजून तांकां जाप दिली. आरांबारस रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचले अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडतलो. तीं दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडें तीं दोगांय बागार एकच. त्या पासत देवान जोडी केलां ते मनीस मोडिना जावं. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगळा साराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हूण मोइसेन कायद्यानिशी परवानगी दिली कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मोइसेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिली. पूण अरंभातावन अशें नातल्लें. हांव तुमकां सांगतां, जो कोण व्याभिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडता आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता. ताका शिस म्हणाले, दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजार जायनातलेंच बरें. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, हे उतर सक्कडी मानून घेशेनात. जांकां तें देणें मेळ्ळां ते मात्र तें घेतीत. आसात थोडे हिसडे जल्माथावनच अशे, आनी थोड्यांक मनशांनी हिसडे केल्यात आनी थोड्यांनी सर्गींच्या राज्या पासत आपणाकच हिसडे करून घेतल्यात. जो कोण हे उतर मानून घेवंक शकता तो तें घेव. देवाचे उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.